नमस्कार। हांव एडवोकेट शैलेश गांवस सोशल वर्कर। आयज आमी पळयतात अख्ख्या गोंयान उजो पेटलेलो आसा। उजो सुद्दां एका शब्द कमी पडटलो इतको भयानक पेट एका विधानान घेतलेलो आसा। आनी हें विधान एका खंयच्या तरी एका खंयच्या तरी रिलीजनाचेर म्हणजे धर्माचेर आसा। आयज कितके तरी लोक रस्त्यार येवन प्रोटेस्ट करतात। ऑफकोर्स आमचोय धर्म आशिल्लो, आमी ह्या बाबतींत निश्चित आमचो जाहीर केलो, पण अशें पेटोवन अशें कोणाचेर हांवें पयलो थोड्या प्रोटेस्टरांनी एकट्या भुरग्याचेर हातूय उखल्लो। अशें बेगुना म्हणजे ज्या बाबड्यांची कांय चुकी ना, जेंचे कांय हें ना, कसले कांय हेतून कांय वांटो गिरो ना, ह्या लोकांक त्रस करून आमकां कितें मेळटलें? त्या मनशाचेर ज्यांनी हें विधान केलें त्या मनशाचेर खुबश्या पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेंट जाल्यो, गोंयानूच न्हू तर महाराष्ट्रान कंप्लेंट जाल्यो, पूर्ण जगभरान तेजो निश्चेध जालो। मोठी अभिमानाची गोश्ट आसा। आपलो धर्म वाचोवच्या खातीर प्रत्येक धर्माच्या मनशान अशेंच भायर सरोंक जाय, पण त्याच प्रमाणे खंयच्याच धर्माक क्रिटिसायज करपाक कोणाकूच अधिकार ना। ही मॅसेज तितकीच इम्पॉर्टंट आसा जी लोकां पर्यंत दिवपाक जाय। आयज हांव हात जोडून म्हज्या सगळ्या भावां कडेन मागतां जे लोक आयज निश्चेत करून रस्त्यार येयल्या ते, पुलीस आपली कारवाई करतली। जो गुन्हा वेलिंगकर सरान केला त्या गुन्हाची शिक्षा तेका कायदो दितलो, आनी कायद्यान जर लेट दिलो तर तेका देव सोडचो ना हेजी जाणीव आमी दवरपाक जाय। कारण ज्या देवाच्या विश्वासा खातीर आमी भायर सरलेले त्या देवाचेर एकदां विश्वास आमकां दवरपाक जाय। म्हजे हात जोडून कळकळेची विनंती आसा आमच्या युथांक, आमच्या युवा वर्गांक, आमच्या लोकांक, आमी असले हेतून भटकोवया नाका। कारण थोडे राक्षस बुद्धीचे लोक असले हें करून म्हणजे हे सगळे इशू हाडून आपली कामां सादोवपाक सोदतात। तेंचे मनसुबे हे गोंया पाड घालपाचे मनसुबे जे आसा हे आमकां आयज हाडून उडोवपाक जाय। हेज्या खातीर सगळ्या गोंयकारांक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, प्लीज तुमी हें सगळें बंद करात आनी जे खऱ्यांनीच गरजेचे इशू आसात पळय त्या इशूंक हे आमचे थोडे लोक जे आयज भायर सरल्या तांकां सपोर्ट करात, तांकां हेल्प करात आनी तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा पळय हें गोंया वाचोवपा खातीर घालात। कारण देवाक कोणाच्या स्टेटमेंटाची गरज आसना हें केन्नाच आमी विसरूंक जायना। देवाची आयडेंटिटी देवान स्वता तयार केलेली आसा। त्या आयडेंटिटीचेर कोणूच बोट दवरूंक शकना, आनी जर कोण बोट दवरता तर देव म्हणटा हो मूर्ख भुरगो, आपूण हेका माफ करतलो। प्रत्येक धर्माचो देव हेंच उलयता। आमी इतिहास उगडीत जाल्यार आमकां दिसती पडटा। सो प्लीज कांय करया नाका। देव समर्थ आसा शिक्षा दिवपाक, आमची कानून वेवस्था समर्थ आसा शिक्षा दिवपाक। ते दिवनी आमी आमचें सगळें जीवन नॉर्मल दवरया आनी कोणाकूच त्रास जावचो ना हेजी आमी शातुरकाय दवरया। देव बरें करूं। पळय जेन्ना तुमी कायदो हातीन घेतात पळय, सपोज जर एक्शन जाली, लाठीचार्ज जालो किंवा अजून कसले ऑफेन्सीस कोणाचेर रजिस्टर जाले तर फाल्यां तुमच्या भुरग्या बायलांचें कितें? कारण पळय तुमी भावाच्या पोटी हांगा म्हणजे एक भावार्थ म्हणून येयलेले आसा, एक देव म्हणून येयलेले आसा, पण त्याच बरोबर तुजी फॅमिली सुद्दां तितकीच तुमकां इम्पॉर्टंट आसूंक जाय। सो म्हाजें अजून एक रिक्वेस्ट आसा, आमी असल्या हेतूनी पडया नाका। आमी जशे सुशेगाद जगताले तशे सुशेगाद जगोया आनी हे जे थोडे लोक हे असलें कितें करतात पळय तांकां शिक्षा दिवपाचें जें काम आसा तें आमी देवाचेर सोडया। देव बरें करूं।